लोकसभा राज्यसभा असे वेगवेगळे विषय जे आशिल्ले हे डिस्कशनान राज्यसभा कॅन्डिडेट कितें फायनलायज जाला राज्यसभा कॅन्डिडेटचेर वेगवेगळे हेजेर डिस्कशन जालें बट थोड्या दिसाच्या भितर आमी वयर कळयतले पार्टीक आनी पार्टी कडल्यान वयल्यान आमचो कॅन्डिडेट डिक्लेअर कितें नांव You must be already knowing. One name has gone and there was no differences whatsoever. Unanimously, त्याचं नाव गेलं. त्यांच्याकडे तुम्ही त्यांच्याकडे ऐका. कोर टीमी भितर लोकसभा निवडणूक आम्ही कशा पद्धतीने फुडें वचूं जाय वगैरे वगैरे सगळे विशय सर राज्यसभेचे डिस्कशन जालें म्हणटा नाही कशें जाता की त्या हातूंतल्यान हांव त्या विशयाचेर हांव तेन्ना भायर आशिल्लो कितलो कितें विशय तातूंत बीजेपीची कोर कमिटीची आज मिटींग जाली त्या मिटिंगेत त्यांचे लोकसभा इलेक्शन आणि तसेच राज्यसभा इलेक्शनाच्या बाबतीत डिस्कशन जालें त्या मिटिंगेत फक्त नरेंद्र सावयकर आणि श्रीपाद भवन आले कित्याक श्रीपाद भवन दिल्ली आसा आणि नरेंद्र सावयकर हांचा पयलीं एक प्रोग्राम आशिल्लो बाकी सगळे कमिटी मेंबर आसले जी आमकां जी इन्फॉर्मेशन मेळ्ळां आनी कितें आमकां सांगलां मंत्र्यांनी तांच्या अनुसार मेन म्हणजे राज्यसभा इलेक्शना खातीर एकूच नांव तेंच्यांनी सिलेक्ट केल्लें आसा आनी तें नांव ते वयर पार्टीक धाडिल्लें आसा सो पार्लमेंटरी बोर्ड हें नांव थोड्या दिसांनी डिक्लेअर करतली आणि जे सोर्सीस सांगता की म्हणजे सध्याचे जे अध्यक्ष आहात बीजेपीचे प्रदेशाध्यक्ष सदानंद शेख कानावडे हांचें नांव फायनलायज जाल्लें आसा पूण कांय ऑफिशियल डिक्लेरेशन 3-4 दिसांनी जातलें. टोरंटो खातीर सिनियर रिपोर्टर महेश खरे आनी चेतन रावस.